Headlines brought to you by Panchamruta. फोंडें पोटवेंचणुकेचे फाटभुंयेर आचारसंहिता अर्थसंकल्प पास करून 14 दिसांचे अधिवेशन 7 दिसांनीच कवळ्ळें. विरोधकांचें ना एकमत. गोंयांत चल्ल्या हुकुमशाय लोकशायची हत्या. बजेट पास करूंक विरोध करपी आमदारांक केले मार्शल आउट. विरोधकांनी सरकाराचेर काडलो फोग. विरोधी आमदाराक विधिमंडळ कामकाजाचो ना अणभव. वोट ऑन अकाउंटाची मागणी आशिल्ली म्हत्वाची. 39-1 विरोधूच आमदार विजय हेडॉन. विधानसभेत घाल्ली 21 बिलां स्थगन प्रस्तावाचेर चर्चा ना म्हणून विरोधक पिकार. विधानसभेत बोवाळ, कामकाज 2 फावट तहकूब. निमाणे अधिवेशनूच गुटलायलें. फुडले 2 म्हयने आनी पावसांत मिराबाग बंधाऱ्याचें काम दवरता बंद. डब्ल्यूआरडीन मंत्र्याची म्हायती, अंतीम निर्णय मागीर, सध्या स्थगिती. आनी भाजपाक हरोवप होच हेत. भाटीकाराक तिकेट दिल्यार ताच्या खातीर वावुरतलो, सांगता राजेश वेरेकार. पक्षाचो निर्णय मान्य, राजेशाक दिल्यारूय वावुरतलो, म्हणटा भाटीकार.